हांव सांगता पूण तूं सांग येतो हे जुबिलेट हॉल आनी हिंगा जायते हे जाताय इव्हेंट्स जाताय आनी लोकांगे ते काजरां आनी कितें तशें जायते ट्राफीक आसता. आतां सांगपाचें म्हणलें जाल्यार तुमी पळयलां कांसावली पयली रोड हो आतां हॉट मिक्स गायला आमचे हॉनरेबल MLA आनी ट्राफीक सगळें येवदान येता. आतां फ्रायडे सॅटर्डे हिंगा 2 एक्सिडेंट जाले. हांव तुमकां हें दाखयता. आनी आमचो पंच बाब रेमेज वेलसांव पंचायताचो हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें बाबरे म्हणलें हितून चड झाड मार आमच्यान काटर गेले आनी थंय झाड मारली म्हणजे लोकांक हें जायत न्हू ऑबस्ट्रक्ट जायत न्हू. पूण आतां चोयल्यार आतां आनी एक जाता आसलो तुमी चोयलां. सो हिंग कितें जाता आतां हो जॉयंट आहा पळय तो आय एम नॉट एक्सपर्ट. आतां आमी MLA दाखयला MLA म्हणटा आमी ताबडतोब हेचे सोल्युशन घेता. PWD सगळे ऑफिसर्स आनी सगळे येयल्ले दोगूय सरपंच येयले वेलसांवची सरपंच येयली कांसावलेची सरपंच येयली. आतां हांव मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मुखार हाडटा आनी सांगता हें कितें तरी हेचे स्टेप घे. थोडे म्हणटा वयता आतां हेची स्ट्रेट येता ती गाडी स्ट्रेट येता आतां वयली स्ट्रेट येता आनी हिंगा एक्सिडेंट हिंगा आतां हेजें सोल्युशन कितें चोय आतां कोण रावपाचें कोण हें करपाचें चोय. सो हेजें आमी कितें म्हणटा मनीस वर पासून आमी रावचे न्हू. आतां 2 एक्सिडेंट जाले दोनी एक्सिडेंट मेजर एक्सिडेंट आनी हेज्या फुडें थोडे 6 म्हयने पयलीं 4 म्हयने हांव नको थिंग एक्सिडेंट जावन थिंग मनीस मेलो. मागीर ते आतां कितें म्हणपाक लागले आतां एक हॉट मिक्स केलो आमकां लोक फास्ट वयता. आतां हॉट मिक्स केल्यारय लोकांगे प्रॉब्लेम दुसरे रोड होल पळय जाल्यार लोकांगे प्रॉब्लेम. सो हितून सोशल लोकांक एकठांय जावपाक जाय कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. सगळे MLA कोतालो पंच कोतालो सरपंच कोतालो सोशल तुमी आमी गांवचे लोक आहाय एक बसया डिसिजन घेया कितें करपाक जाता आनी मुखार व्हरया पंचायता मुखार व्हरया MLA मुखार व्हरया आनी कोण घेया लोकांक जीव वयतकच न्हू. तुका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हें दाखोवपाक सोदिता की हेजे आमच्या MLA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता बाबा आंतनवाजा कडेन हेजें कितें तरी सोल्युशन काड आनी हांव जाणा तो आपल्यागे कितें काम सांगितलें जाल्यार तो ताबडतोब आपण आपल्यागे एक्शन घेता. तो आपल्यागे मिडियाचेर येवन तो दाखयना पूण हांव ताका आज मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान की हेजेरय कितें इश्यू काडचो आनी हांव बाबा रेमती देव बरो कर म्हणटा ताका आपल्यागे मेशीन गायलें ताचें हें कार्ड केलें. सो हेजे कितें तरी इश्यू जातो. आमी डॅडीन ऑलरेडी सांगिल्लें तुमकां ही हार्डशीप आनी तुमी आतां चोयल्या तुमकां ही हाटल्यान ऑलरेडी दाखयता येवदानसून व्हेकल सगळी आतां हॉट मिक्स जाले उपरांत सगळी ट्रॅफिक येवदां येता. आनी आज पयर सॅटर्डे संडे 2 एक्सिडेंट जाले आनी दोनी मेजर एक्सिडेंट जाले. कित्याक सॅटर्डे एक हांव नासलोलो संडे हांव क्रॉस जाता तेन्ना हांव पावलो आनी ताका आमगे बाब रेमेज आहलो ताका 108 आनी ताका रोखडो अँबुलन्सान तेमी घालून ताका शिफ्ट केलो. पूण आज सांगिल्लें तेश कोन्न कोणाचो जीव वच पासून आमी रावचे न्हू. आज आमी MLA कडेन उलयला MLAनूय आज आपण हेजी कितें थाराव घेवपाचो सांगिल्लो प्रयत्न करपाक कित्याक आज आमचो बाब रेमेज जायती ग्रास आखें वाडोवन तें